मायमोगाचो येवकार खबरो सांगता जवाहर. सर्वेक हेडलायन्स. काणकोणची आगोंद आणि गालजीबाग दर्यादेग कासव संवर्धन केंद्र म्हणून जाहीर. अंदू 3380 कासवांनी काढली पिलां. वायल्ड लायफ सेंच्युरीच्या स्पेशल विभागान सही सलामत दर्यात सोडली कासवाची पिलां. कंत्राटदारान योग्य रितीन केले ना दुर्गा चिंचणीचे न्हंय उसपुवपाचे काम. कुशीकच काढून उडयल्या माती. पावसात वाठारात येव येता हुंवार. थळाव्यांनी उक्तायला भय. उत्तर आणि दक्षिण गोंयांत शिरशिरतलो पावस. कांय कडेन घालून घेतलो दिसभर. आणि आतांच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. काणकोणची आगोंद आणि गालजीबाग दर्यादेग कासव संवर्धन केंद्र म्हणून जाहीर केल्या. अंदू 3380 कासवांनी पिलां काढली. वायल्ड लायफ सेंच्युरीच्या स्पेशल विभागान कासवांची पिलां सही सलामत दर्यात सोडली. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. जेन्ना काणकोण तालुक्यांतल्या आगोंद बिचाचेर आणि त्याच बरोबर गालजीबाग बिचाचेर कासव संवर्धन केंद्र म्हणून जेन्ना डिक्लेअर केले त्या वेळाचेर बऱ्याचशा जाणांनी नाराजगी व्यक्त केल्ली. पूण जसो काळ बदलत गेलो तसतसोच लोकां मदीं जो गैरसमज आसा तो निवळ जायत चल्लो. आनीक कासवां बद्दल आयज सगळ्यात लोकां खातीर एक आपलेपणाची भावना निर्माण जायत चल्ल्या. आनीक दर वर्साक ज्या तरेन कासव अंडी घालताले आनी त्या मानान जर ह्या वर्साचें कॅल्क्युलेशन पळयलें जाल्यार सुमार डब्बल इतली कासवाची पिलावळ ह्या वर्साक तयार जाली. कालच हांगासर म्हणजेच गालजीबाग किनाऱ्याचेर जवळ जवळ 3380 कासवाचे पिल्लांनी जल्म घेतलो आणि त्या पिल्लांक रितसर पद्दतीन दर्यांक सोडपाचें काम गोवा गव्हर्मेंटाच्या वायल्ड लायफ सेंच्युरीच्या स्पेशल मरीन विभागान केल्लें. टोटल हॅचिंग जाले 3380. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर. दुर्गा चिंचणीची न्हंय उसपुवपाचें काम कंत्राटदारान योग्य रितीन केलें ना. माती काढून कुशीकच वडयल्या. पावसात तिका लागून कुशीच्या वाठारात हुंवार येव येता. थळाव्यांनी भय उक्तायला. आज आम्ही आसात ते दुर्गा आसात आणि दुर्गा तुम्ही जाणा आसतले ही चिंचणी विलेज आसा. आणि ह्या चिंचणी विलेजीक आज जेन्ना ड्रेजिंगाचें काम चालू आसलें त्या टायमार हेणी ड्रेजिंग करून जे भितरली माती आसा ही हांगा घातली. आनीक आज लोकां मदीं एक भंय पडले कडेन आसा की ही माती हांगची काडची ना जाल्यार खंय तरी हो सगळो उदकाचो फ्लो जो आसा हो हांगा एकट्यान जाता. कुंकळे बाळ्ळी साकून जे उदक येता न्हंयच्यान हें सगळें हांगा एक जाता. आनी हांगा ही स्विच गेट जी आसा ही बंद जातली. कित्याक म्हळ्यार ही जी माती आसा ही सगळी स्विच गेटी भितर येतली आनी ब्लॉक जातले. आनीक हांगा बुडपाचो संभव आसा. हांगा सगळे लोकांच्या घरांक उदक वतलें अशें म्हूण जे स्थानीक लोक आसा तेणी आज सांगले कडेन आसा. आनी आज ते ह्या जाग्यार आसा आनी तेणी अपील केला. लोकल MLA जो आसा क्रूज सिल्वा आनीक प्लस जी ऑथॉरिटी आसा तांकां की हेजेर मातसो तेणी उपाय काडचो. आनीक ही माती आसा जी हांगची काडची ना जाल्यार हांगा ही घर जी आसात ही सगळी बुडटो म्हणून. कित्याक आज ते इतले शुअर सांगतात की
3 दीस पावस झडल्यार न्हय आख्खे कुंकळे सुद्धा बुडटा म्हूण सांगतात आनी हें खरें कित्याक हांगा जी माती घातला ही जर पॅक जाली जाल्यार हांगा न्ही उदका वचपाक दुसरी वाट म्हणटी ना आनी ह्या लोक जाणात की कशें करून करपाक जाय कित्याक हे स्थानीक लोक आसात आनी तांकां ह्या उदकाची भरपूर म्हायती आसा की कितें करपाक जाय म्हण तंत्रीक प्रशिक्षण आणि अणभव अश्यो दोन गजाली असतात. भौशीक सरकारी कामांनी जायते खेपे प्रशिक्षणाचो वापर जाता. गावातल्या अणभवी जाणट्यांचो सल्लो घेनात त्या वेळार बाबत सरकारी काम जाल्ली पळोवपाक मेळटात. दुर्गा चिंचणी न्हंय फाट्यार माती काडून वडयल्या ती परत भितर घुसून कुशीच्या वाठारात हुंवार येवं येता. स्ल्यूज गेट चॉकअप जातले. परिणाम कुंकळे आणि कुशीच्या वाठारात हुंवार येतलो. घरात उदक वतले. जाणट्यांनी भय उक्तायला. सरकारी यंत्रणेन हो भय गंभीरतायेन घेवपाक जाय. पासपोर्ट म्हणची उदक येवपा आहा हें जाचना वचना सुचना पयसना तशेंच हें गाय लोक आहा तेजे मातशें मिस्टेक आहा स्विच गेटीचे हय हें अशें जर माती हितून येयल्यार कितें जातलें उदक मुसता न्हू मुसतलें हय गांवा पावतलें आनी गांवां घरांनी उदक वयतलें हय त्या आड्या वयतलें सडकून तो सकल आहा हेजे पळय मातशें 1 फूट ओके म्हणजे हेजो इफेक्ट सगळ्यांक कुंकळकारांक सुद्दां जातलो कुंकळकारान तो रोस बतलो मेन रोड आसता रोड हय काणकोण तो हिंगा मार्गाचो हय. काणकोण तो बुडटलो बुडटलो तो ह्या बुडता हय म्हणजे हें ब्लॉक जाल्यार आनी बुडटलो हय म्हणजे हेका उपाय कितें करचे पडटा तेणी उगाच ती मात काट पडली आनी ते लेबुलार दीत पडलो ती फोडी आसलो तेशी आनी ही स्विच गेट सारकी करची पडटली हय हय आनी ती सारकी ना स्विच गेट ना तेंगे हें जायना ओपन जायना उगो ते क्लोज जायना ओके ए सायडी काण मात काण ए सायडी गेला हाल पासाक आमकां त्रास जातले आनी ती एक स्विच गेट गेल्या ती पासा मागीर कितें जातली सगळें उदक तिनी कुंकळेचें सुजोडीचें उदक येता तें तिनी आटकोळ जातली आनी तें मागीर खंय मोडवलें आनी खंय बुडटा तें सांगूंक जावपाना आनी ही माती आसता तशी परती भितर पड काडपाची वयशी धरपाचें आनी आम बुडपान मरपाचें तें चुपाचें म्हणजे हें बुडलें जाल्यार तुमची घरां आम घरां उदक येतलें ए सायडी येतलें त्या आडे येतलें काकळा मडे कुंकळ पासून बुडटलो रस्तो चोर सांगता हें पॅक जालें जाल्यार 3 दीस तरी सगळी पास पडत हय हातें बुडटलें ओके म्हणल्यार ही माती हिंगाच्यान काडूंक जाय काडून कित्याक नाही एश दोन कसो फायदा आहा इतली बुडपाची संभव आसा पावसाक शुअर हें शुअर कित्याक आम चोयलो गो आहा हिंगा आनी आमी काण्यार सगळी घान गेलो आहाय उदका हें जावपाक उदक वचपाक कित्याक हें सगळें उदक बार्ली आनी आसा सगळें उदक हिंग येता एरेबियन सी आहा ते वयता न्हंयत वयता सारकें सुंकला ते सायडी म्हणजे हें काळ जाल्यार एकदम बरें जाता ओके आनी तुमी मागतात काडचे हय आम काडपाक मागताय ओके गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आणि सानिका नागवेकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. चिंचणी दांडेवाडी रस्ते कुशीची झाडां पावसांत लोकांक धोकादायक जाल्यात. काल राती कडेन एक झाड कोसळ्ळें. बरें म्हण बरें, कोणाक दुखापत जाली ना. संबंदीत खात्यान आडनदर केल्ल्यान पंचायतीन झाडां बेंडपाच्या वावराक सुरवात केल्या. मुख्यमंत्र्यान लक्ष घालचें, चिंचणीचो सरपंच व्हॅलेंटिनो बार्रेटोन मागला. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसा ते नॅशनल हायवे 17 आनी ह्या नॅशनल हायवे 17 दांडेवाडी हांगा लास्ट टायम PWDन ही जी रोडा सायडी झाडां आसात ही मारली, पूण मारली ती अर्दकुडके मारली, अर्द तशीच सोडली आनी राती सुद्दां झाड जें आसा राती कोणाचें तरी पडलें, तरी पूण बरें आसा की कोणाक कांयच जालें ना. आनीक फायर ब्रिगेड येवन तें झाड कुशीन काडलें. ह्याच्याच एक उदाहरण घेवन आज चिंचणी पंचायतीन ही रस्त्या कुशी उरलेली झाडां जीं आसात ही PWDन सोडलेली ती आज पंचायत करता. कित्याक ह्या रोडाचेर आनी ह्याच जागाचेर हेचे पयलीं खूब इन्सिडेंट जाले कडेन आसात. लोकांचे झाडां पडले कडेन आसा. हांगाच न्हय, हेजे मुखार नावेल सुद्दां पडले कडेन आसा, हेजे मुखार पडले कडेन आसात, लोक इंजर्ड जाले कडेन आसा. पूण हांगा ऑथॉरिटीक हांगा कांय पडोवन गेलें ना. लोक मरो अथवा काय तर जावं ह्या ऑथॉरिटीक हांगा पडोवन गेलेच ना. ही एक्चुअली PWDच्या जाग्यार येता आनी PWDन करपाची आसता. पूण PWD ऑथॉरिटी हांगा कांयच पळयना
हांगा लोकल पंचायतीन पळोवपाचें या लोकांनी पळोवपाचें अशें म्हणटा. पूण हांगा बरी मागपी लोक सुद्दां कापपा तयार आसा. पूण हांगा परमिशन कोण दिता? सरकारान आतां पयलू म्हणलां की 25,000 दिता म्हणून. पूण आज पंचायतीचो सरपंच जो आसा हो सांगता की एक झाड मारपाक 10,000 खर्च येता. जर आपल्याले 11 वॉर्ड आसा, 11 वॉर्डान जर आपूण जर मारपाक गेलो जाल्यार आमकां खर्च कितें जाता? तेजे वाट्यार ही एजन्सीक एक दिवची आनी त्या एजन्सीनी झाडां जीं आसात ही मारची म्हणून सरपंच सांगता. हेचे खातीर हांगा खुबशीं जीं झाडां आसात ही मारची आनी पावसा हांगा त्रास जावचे न्हय कोणाचेर पयशे न्हू मागतात. हय कोणाक कांय जालें ना. ओके पूण ही मातशें क्लियर करची म्हणून हय मुख्यमंत्र्यांन सांगिल्ल्या प्रमाण सरकार पंचायतीक 25,000 दितले. एक झाड मारपाक 10,000 लागतात. आपले 11 वॉर्ड 25,000 पावतले? सरपंचान प्रश्न केला. ऐकात. उरली म्हळ्यार गेल्या त्या वर्सा जेन्ना ती सर्वे केल्ली PWD आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटानी ती थोडी झाडां तेमी मिस आउट केल्ली आनी आमी ताका कंटिन्युअस हें केल्लें पळयल्लें बाबा ही झाड तुमी कातुरे आनी लेटरूय केली फॉरेस्टान इन्स्पेक्शनूय केलें बट कॉर्डिनेशन ना डिपार्टमेंटा बद्दल तेका लागून ही झाडां व्हरली. PWD कातोल ना म्हण आमच्या नोकरा जायना. फालतरी कितें जालें आउटपूट इन्सिडंट जालो आनी कोणाचेर पडलो जाल्यार आमकां कितें दिसता आमी हायवेचेर रावतात. सो तेका लागून आदीच फुडें पावस कमी साश्ट पयलीं आमगे रिसोर्सीस घालून ही झाडां कातूताय आनी आमी मेळ आय सगळे मुनीस मेळ आय तांकां पयस सावन हाडलो आनी दुसरें म्हळ्यार बाकी पयलें आसतली आनीकूय झाडां आहाय ती कातोरपा जाय. आनी पयस CMान आमगे ऑनरेबल CMान हें स्टेटमेंट केला पयशे कितलो म्हणून. पूण ते पयशे कितले 25,000 एक झाड कातोरपा म्हणजे 10,000 पडटाय. सो CMान आपणाय मातशें तकली घालची हाडून बाय दिनाप आनी तो फांड मातशें वाडयचो. आतां मुगे गांवां 11 वॉर्ड आहाय. एक वाडे एकूच झाड कातोतो जाल्यार कितें पयस जाय ते 10,000 खर्च येता. ते बजेट 1 लाख पण तेमी करपा जाय. ना जाल्यार तेमी डेडिकेटेड एजन्सी तेमी काडपाची आनी तेमी कातोरपाची. ते पयशे आमकां आनी नाकाय. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गावकार आणि संगीता ओली. गोंयांत नायट क्लबांची संस्कृती मान्य नाशिल्ले लोक कांय गांवांनी आसात. आसगांव तेतूंतलो एक. लोकांक काळखात दवरून नायट क्लब उबो रावला. ह्या प्रकल्पाक लोकांनी अर्थातच विरोध केलो आनी तोवूय कॅन्डल मार्च काडून शांतिकायेन. पूण वेळारच हो प्रकल्प बंद जालो ना जाल्यार गांव तापपाक वेळ लागचो ना अशें वातावरण आसा.
बुधवारा आसगावच्या 224/2 सर्वे नंबरातले मालमत्तेत कथीत नायट क्लब उबारपाक विरोध उक्तावपा खातीर थळाव्यांनी कॅन्डल मार्च घडोवन हाडलो. 12 साखळेश्वर देवळा सावन सुरू जावन नव्यान बांदिल्ले वास्तू मेरेन मोर्चा काडलो. शांतिकायेच्या मार्गान हो मोर्चा काडलो आसलो तरी आसगाव बादे खतखत्ता हेवूय तितलेच खरे. आसगावा बेकायदेशीर बांदकामात ओतो आयला. We have sent a सगळ्यांक आतां मेसेज पावतली, फाल्यां तुमकां कळटलें खंय खंय हें जातलें तें. एंड दीस शूड बी अ प्रेसिडेंट फॉर एवरी विलेज. दिसले पळय तें. सो ह्या खातीर आमी आयज ओपोज केल्या. आयज आमचे शेजारचे गांव भाव सगळे शिवोलेचे, अंजुना, कांयसवाल सगळे हांगा हाजीर आसा. तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचे विलेजर्स, आसगांवचे विलेजर्स आयज आमकां व्हड्या प्रमाणात तुमचो जो प्रतिसाद मेळ्ळा तो असोच फुडें जेन्ना जेन्ना आमकां गरज पडटली त्या टायमार तुमचो आमकां असो सपोर्ट मेळचो अशें सगळ्यां कडेन मागता. 50% बाउन्सर आहात ते ऑलरेडी अपॉइंट केल्ले आहात आनी तुमकां खबर आहा बाउन्सरांची एक्टिविटी कितें आसता, कितें करतात ते तुमकां कळेच फुडें सरोन दिना. आमचें ट्राफीक बंद करतले आमकां चलोंक मेळचें ना. अशी स्थिती ह्या गांवांत जावपाची आसा. आयज जे आमी कलंगूट बागान म्हणटा पळय ते आमच्या दारान येवन रावल्ले आहा. आमी आयज हांगा सगळे जमा जाल्ले आहा. आमचे गांवकार सगळे गांव भाव भयणांनी हांगा जमा जाल्ले आहा एकाच मुद्द्याक. आमकां हो आयनारो क्लब रुंबा म्हणटा पळय तो एक प्रेसिडेंट सेट करतले आमच्या फुडल्या जनरेशनाक सारके दृश्ट इवल म्हणटा ते काय आमकां सगळे हॅबिट शिकयतले. आमकां ह्या फुडल्या आमच्या पिडकीक आमकां हे वायट जाल्लें नाका. आमचो गांव आदल्या लोकांनी आमच्या जाणट्यांनी सांबाळलो तशेंच आमचो कर्तव्य आयज आमच्या लायफान आमी आमच्या गांव फुडल्या पिडकीक सांबाळपाचो आमचो कर्तव्य आहा. आमच्या बारा साखळेश्वराच्या दर्शनान आमी आयज फुडें सरल्या. आमी कोणाचेर विरोध ना. आमी फक्त तो क्लब हांगा आमच्या गांवांत नाका. ही गाण आमकां नाका. कार्यक्रम करता जे कॅन्डल मार्च जे मेणबत्ती मार्च म्हणटा पळय तो करता एक अवेरनेस करपाक सगळ्या गांवांक. दुसरें म्हणजे कितें आहा आयज पंचायत सुद्दां एक रेअर केस जाता. पंचायत सुद्दां आमच्या गांवा वांगडा आसा. चडशे फावटी कितें जाता गांव कसलो इशू येयलो जाल्यार दोन पार्टीला जाता. एक गांव एके सायडीन आसता, पंचायत एके सायडीन आसता. नाल्यार देर वील बी 2 फॅक्शन्स विथीन द पीपल ऑफ द विलेजेस इटसेल्फ. पूण हे फावटी अशें घडोवन येयला की पंचायतीनूय आमकां जाय तो सपोर्ट दिला आनी पंचायतीन ऑफिशियली लेटर आमकां करून तेंच्यांनी सांगला की आमी गांवा वांगडा रावतले म्हणून. सो ते एक बरी गजाल आहा. त्या खातीर आमी पंचायतीचे एप्रिशिएट करता, तांकां धन्यवाद म्हणटा. आज जी कॅन्डल मार्च जी जावन आसा ही आसगांव बारा साखळेश्वरसून ज्या क्लबा कडेन वयतली. तुमी पळयता आज जो क्लब आहा पळय हो घातक आहा. जो आमच्या आसगांव वाड्यार हो घातक आसा कारण की हो लोकल एरियन आसा. लोकल एरियन आसता कारणान कितें आयज आमचो लोकल सफर जाता. तुमी पळयतले आज क्लबान कितें चलता पळय ते हितून लोक सफर जातले कित्याक हेंचे ज्यो पार्ट्यो जातले ह्यो रस्त्यार हे करतले आनी तितून भितून आनी खुबशे हे आहा की ते अल्कोहोल येतले पियेतले वाटेर एक्सिडंट करतले आनी आमचे जे लोक चलता पळय तांकां त्रास जातले. हेचेर हांव म्हणटा जो क्लब आहा हो बंद करचो. थँक्यू. संवसार उद्ध्वस्त जाल्ले हांव लावन त्या क्लबांनी वचून कित्याक त्या क्लबांनी कितें घडटा तें तुमकां खबर आसतलें. आयज तुमी पळयतात बागान कलंगुटान कितें चल्लां तें. आयज आमी आमचे फॅमिली घेवन थंय वचोंक सोदिना कित्याक कारण एकूच की आमी आमच्या भुरग्यांक तें दाखोवंक सोदिना थंय कितें घडटा पळय तें. सो एकूच मागणी आहा सगळ्यां कडेन शांततेन आमी तो कार्यक्रम आयज करुया. एंड वील सेंड अ मेसेज टू द एवरीवन that we are against it. We don't want anything of this nature in our village. We want to save our future as well as future generations to come. Okay, thank you so much. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक लहानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो.
रातच्या वेळार रस्त्यावयल्या गुन्यांवांचेर आळाबंद हाडपाक उत्तर गोंयच्या पुलीस पंगडान खास कारवाय सुरू केल्या. ऑपरेशन राखण हे कारवायेचो एक भाग म्हण काल राती तपासणी करून दुबावित व्यक्ती आणि वाहनांची तपासणी केली. राज्यात गुन्यांवांत वाड जायत आसा, खास करून रातच्या वेळार. हातून उणाव जावपाक लागून उत्तर जिल्लो पंगडान रातच्या वेळार रस्ते गुन्यांवकारापासून मुक्त दवरपाक मोहीम सुरू केल्या. पळयात मोहिमेंतले कांय खीण. गोंय गुन्यांवकारी आनी वायट पात्रांपासून मुक्त दवरपाचो संकल्प केला. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आणि ओमकार देशप्रभू. गोंयच्या उत्तर आणि दक्षिण ह्या दोनूय जिल्ह्यांनी बिरेस्तारा हलको पावस आणि धुके पडपाची शक्यताय आसा. दिसभर पावसाची पिरपीर चालूच उरतली, हवामान खात्याचो अदमास. चडांत चड तापमान 35 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उणेंत उणें तापमान 27 डिग्री सेल्सियस आसपाची शक्यताय आसा. इतलेंच न्हय तर IMDन पुराय मळबात कुपा धाडटली असो अदमास उक्तायला. बिरेस्तारा राज्यात शिरशिरतलो पावस. गोंयच्या कांय वाठारांनी उष्णताय आनी दमट. मळबात धाडटली कुपा. तापमान स्थिर. बिरेस्तारचे तापमान 35 आनी 27 डिग्री सेल्सियस. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचें कोंकणी खबरां चित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.